4 जूनाक मॉन्सून अधिकृतपणान केरळात पावला। हवामान खात्यान 4 ते 7 जून मेरेन कोकण, गोय आणि मराठवाड्यात गडगडपाचो अदमास उक्तायला। तशेंच कांय सुवातींनी 10 जून मेरेन व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा। हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण 4 जूनाक मॉन्सून केरळात प्रवेश जातलो आणि ताजो परिणाम गोंयांतूय जाणवतलो। 4 ते 10 जून ह्या काळात उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत मध्यम पावस पडपाचो अदमास आसा। बऱ्याच सुवातींनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारे घोळटले। वाऱ्याक गडगड्याचोय सांगात मेळटलो। तशेंच 4, 5, 6 आणि 8 जुना दिसा राज्यांतल्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिला। नागरिकांक सादूर रावपाक सांगला। मजगती दक्षिण महाराष्ट्र गोंय दर्यादेगेर दर्या खर आसपाची शक्यताय आसा। कांय कडेन वाऱ्याचो वेग वराक 60 किलोमीटर मेरेन पावूं येता। हे संदर्भात नुस्तेमाऱ्यांक नुस्तें मारपा खातीर दर्यांत वचचें न्हय असोय सल्लो दिला। हवामानात जावपी बदल मतींत दवरून प्रशासन आनी हवामान खात्यान दर्यादेगेवेल्या वाठारांतल्या नागरिकांक आनी नुस्तेमाऱ्यांक गरजेची जतनाय घेवची अशें आवाहन केलां। गोंयांत खर पावस, केरळात मॉन्सून दाखल। गोंयांत व्हड पावसाची शिटकावणी, गडगड वीज आनी खर वारे। वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर। 4 ते 10 जून ह्या काळात पावसाची शक्यताय। उत्तर आनी दक्षिण गोंया खातीर येल्लो अलर्ट। कांय सुवातांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास। दर्या खर जावपाची शक्यताय। नुस्तेमाऱ्यांक दर्यांत वचचें न्हय असो सल्लो दिला हवामान खात्यान। गोंयांत फुडल्या कांय दिसांनी पावसाचो नेट वाडटलो। खर वादळी वाऱ्या वांगडा पावसाची शिटकावणी, लोकांक सादूरतायेचो सल्लो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।